सबस्क्राईब, शेअर, लाईक, रामकृष्ण उच्चारा. मातेक नमन करता, आमगेल्या सगळ्या पुरुषांक नमन करता. आणि आयज ह्या जात्रेच्या निमित्तान जे प्रेस कॉन्फरन्स ऑर्गनायज केला, त्या प्रेस कॉन्फरन्साक सगळ्या पत्रकार भावांचे जे वेरियस चॅनलांतल्यान हिंगा आयला, तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या देविल्या प्रांगणाक, ह्या देविल्या स्थळांक तुमकां वेलकम करता. हांव विनोद देसाय, शांतादुर्गा कुंकळीकरण कमिटीचो प्रेसिडेंट. म्हजे बरोबर आसा कमिटीचो सेक्रेटरी बाब गुणेश देसाय, तेजे नंतर आमचो ट्रेजरर बाब महेंद्र देसाय आनी आमच्या कमिटीचो एटर्नी बाब बोमो देसाय. आतां हे प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट करच्या पयलीं म्हळ्यार आमचे जे ऑफिशियल कार्ड अनवेलिंग, तेजें अनावरण आनी त्या प्रोग्रामा बद्दल सांगचे पयलीं म्हाका दिसता की आमी आमगेल्या देवळाचेर आनी देवळाच्या इतिहासाचेर एक धाकटेशें रायटअप केला. आनी जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरण देवी ही एक व्हडल्या सासायेची देवी, जी कंटिन्युअसली तेगेल्या डिवोटींक सगळ्यांक भक्तांक बरो आशिर्वाद दिता. आनी देवीचेर तांगेलो खूब विश्वास आसा. आनी देवी जस्ट कुंकळे पुरतीच जावं गोंयची पुरतीच फामाद ना, आख्ख्या जगाचेर फामाद आसा. आनी हेजे भावीक आख्ख्या जगाचेर पसरलेले आहा. आनी देवीक आमचे क्रिश्चन कम्युनिटीचे लोक जे पुर्तुगेज टायमार कन्वर्ट जाल्ले तेवूय बी तितले मानताय. आनी तिका आमी जशी शांतादुर्गा देवी म्हणटा ते मामाय सायबीण अशी म्हणून तिका संबोधीत करतात. आनीक देवीचे प्रसाद आनी देवीचे जी पळय देणगी दिवपाची आसता वर्साक एक फावटी, ते वर्साक एक फावटी येवन देवळांक ती दिता. आनीक देवी स्वप्नाक येवन जायती मागणी करता आपल्या भाविकां कडेन. तिवूय बी मागणी ते येवन हिंगा फाडयताय. आनीक देवीलो प्रसाद घेवन विचारताय बी एक एक फावटी कितें डिफिकल्टी आसल्यार की कशी करपा म्हणून. अशी देवीची ही एक अपाट सासाय सगळ्या भक्तगणाचेर हमेशा आसता. आनीक देविली कृपा आनी ब्लेसिंग सगळ्या भाविकांचेर आसता. आनी हो एक मोठो विश्वास देवीचेर ते दवरता सगळे म्हाजन आनी सगळे भावीक. आतां बारीक हिस्ट्री देवीची तुमकां खबर आसतली की 1583 म्हळ्यार 1583 जे आमगेले पुर्वज आमगेले देवस्थान सांबाळपा खातीर पुर्तुगेज राजवटी कडेन झगडले. आनी तेन्ना एक व्हडलें युध्द जालें. आनी ती झगडी म्हळ्यार एक फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स अगेन्स्ट एनी फॉरेन रूल अशें म्हणून इतिहासांत बरयल्लें आहा. आनीक तेजे प्रूफूय बी खूब आहाय जे रिटन रेकॉर्डां आहा. आनीक तेन्ना आमगेल्या पुर्वजांनी जे पाद्री आमगेली देवळाची उध्वस्त करपाक आयिल्ले तेंची बी तेमी हत्या केल्ली आहा. आनीक तेजो रेकॉर्ड आसा. 5-6 पाद्रींक तेमी मारले. आनीक तेजे नंतर मागीर तेमी आमगेल्या पुर्वजांक कट करून व्हरून एक व्हडली हिस्ट्री आहा ती एक कपट करून तेंचो तेमी खून केल्लो असोयणे फोर्टाक. तेजे नंतर आमगेल्या कुंकळेच्या बंडा नंतर जे सावथ गोवा तुमी पळयताय की हिंगा कन्वर्शन कमी जालें आनी खूब देवळां आनी आमगेली संस्कृती हिंदू संस्कृती चड करून वाचली. आतां ह्या देवळाचे आमगेले फावंडर महाजन म्हळ्यार 12 वांगडी. आनी ह्या 12 वांगड्या मध्ये मेन वांगडी म्हणटा तो म्हाल वांगडी नंबर 1. तेजे नंतर शेटकार, तेजे नंतर नायक, तेजे नंतर मोंगरो, नंतर सोमरो, थोमडो आनी पोरो ह्या 7 वांगड्यांक देविले 7 वांगडी म्हणटा. आनी 12 वांगड्यामध्ये हे 7 वांगडी जे आहा ते देवीच्या उजव्या सायडी बसता. आनी ही सगळी विधी हे गांवकार करता. तेजे नंतर 8वो वांगड आमगेलो सिद्धाकाली, तेजे नंतर लोकाकाली, नंतर बांदेकार 9वो वांगड, 10वो वांगड आनी रोवणो 11वो वांगड आनी भेकलो 12 वांगड. अशें करून हे 5 वांगडी ते देवीच्या दावे सायडी बसता. आनीक 7 वांगडी उजवे सायडी बसता. आनीक ही जी गांवकार प्रथा आहा ही गांवकार प्रथा देविली म्हणावळ आसा. आनीक रायट फ्रॉम देवीचें इन्सेप्शन जे कुंकळेच्या गांवांत आसलें थिंगसान हिंगा शिफ्ट करतगीर पासून ही प्रथा तशी उरला आनी आज मेरेन तशी आहा. आनीक 12 वांगडी जे पळय आहा हे देविली विधी सगळी करता.
तेजे नंतर आमगेले देवळाचें अर्ली रेनोवेशन जें जालें तें 1822 जालें. जें पयलींचें देवूळ आसलें तें हांगा बरें स्थापीत केलें आनी देवी नीव देवळांक गेली, पयलीं धाकल्या देवळांक आसली. तेजे नंतर आमी परतें 1974 to 85 म्हळ्यार सारकें बरें भव्य नीव देवूळ जें आतां तुमकां दिसता तें देवूळ बांदपाची तयारी जाली. आर्किटेक्चरल प्लॅन्स काडले 74-77 म्हळ्यार. तेजे नंतर रिकन्स्ट्रक्शन कमेन्स जालें, परत नीव देवूळ बांदपाचें 1985. आनी 1989 जानेवारीच्या 1 तारखेर आमगेली देवी नीव देवळांक भितर गेली आनी भितर नीव देवळांक रावली. तेजे नंतर टेम्पलाचो जो पळय डिझायन आसा तेजे बद्दल हांव बारीक सांगता की हें जें पळय टेम्पल आसा इट इज अ हार्मोनियस ब्लेंड ऑफ ट्रेडिशनल क्राफ्टमॅनशीप अँड मॉडर्न आर्किटेक्चर and its towering shikhar is considered the tallest temple tower in Goa, visible from a greater distance. आणि आता तुम्ही पळयला आसतलें आमी आतां रिसंटली एक न्यू कळस स्थापन केला शिखराचेर. हो सगळ्यांच्यानी व्हडलो कळस आसा आख्ख्या देशा भितर. 11 फीट लांब कळस जो आमी शिखराचेर स्थापन केल्लो आहा. आनी हो कळस आमी कारवार अशोक मडकयकार म्हण तेणें आमकां करून दिला आनी तेगे 2 भुरग्यांनी ते बरे क्राफ्टमॅन आनी बरो सुंदर कळश केला. तुमी बी तेजें दर्शन घेवंक शकता. आनी आमचे कडेन आनी एक आयकॉनीक दीपस्तंभ आहा. जायत्या देवळा कडेन आसता दीपस्तंभ म्हण हो सगळ्यांच्यानी व्हडलो आहा. हेची हायट 78 फीट अँड टॉलस्ट ऑफ इट्स कायंड इन साऊथ इंडिया. म्हळ्यार हो जेन्ना पळय बांदलो 2010 आमी तेका इनॉग्रेट केल्लो तेजे फाटल्यान बी खंय आनी जालो काय खबर ना, पूण तेन्ना म्हळ्यार तो टॉलस्ट आसलो. तेजे नंतर आमगेले देवीचें महाद्वार जें मॅजेस्टीक एंट्रन्स आसा तेका एक व्हडलो आर्च आसा आनी कर्व्ड स्कल्पचर ऑफ क्षत्रिय वॉरियर ऑन हॉर्सबॅक डिफिटींग पोर्तुगेज सोल्जर तें तुमी पळयलां आसतलें थिंगा. This was inaugurated in 2000. Upon entering through Mahadwar, the magnificent temple of Sri Shantadurga comes into a view, uplifting the heart of every devotee. आता sanctum आणि deity ची main idol जी हा goddess is enshrined in a beautiful 4-armed form. The upper hand has got Tulsi उजव्या हातीक, दाव्या हातीक कमळ आसा लोटस आणि लोअर हँड्स ती सगळ्यांक ब्लेसिंग्स दिता आणि एक डिवाइन एश्योरन्स दिता आपल्या भक्तांक. शी सिट्स बिनीथ एन एक्विसाइटली कावड सिल्वर कॅनोपी विथ स्टनिंग सिल्वर प्रभावळ द बॅकड्रॉप सायडीचे. आता एन्शंट पंचधातूची देवीची मूर्ती आसा. त्या मूर्तेक म्हाका दिसता जवळ जवळ 600-700 वर्सां तरी जाले आसतली, 600-700, बिकॉज देवी हिंगा आयल्यार आतां 4.5 वर्सां जाली, 450 वर्सां जाली. तेजे पयली ती आसली. The beneath the main pedestal lies the original 6-armed महिषासूर मर्दनी idol. ती महिषासूर मर्दनी फॉर्माक आसा. शांतादुर्गा दुसरी फॉर्मा आसा जी हांवें पयली सांगलेली ती. द मिडल हँडाक तेजे शिल्ड आनी स्वड आहा. लोअर रायट हँडाक त्रिशूल आसा and at her feet is Mahishasur demon where she is been sitting on, feet down on the demon. The form radiates strength, compassion and a divine power of the Devi. आता देवी बरोबर दुसरे देवी देवतांचे बी आयडॉल्स आसा देवी भोंवतणी. आयडॉल ऑफ श्री खंडराया ऑन हर रायट वो देवीचो भाव अशें म्हणून आमी वळखता. श्राइन ऑफ श्री महादेव एडजॅसंट टू द मेन टेम्पल. महादेव टेम्पल, महादेव मठ म्हणटा तेका आमी, तो देवीच्या उजवे सायडीक लास्ट कॉर्नराचेर आहा. and nearby shrine of आकार उदेंगी 2 minutes from the temple present. म्हळ्यार मुखार जे पळय तुम्ही टेम्पल पळयता एंट्रीचेर ते आकार उदेंगीचे टेम्पल आसा. तेजे नंतर आमचे कडेन पंचयतना डिएटीज म्हणा टेम्पल हाऊसेस वेरियस पुरुष अँड अदर मठ्स. सगळ्यांच्यानी पयलो तुम्ही पळयतले श्री सत्यपुरुष मठ ऑन द लेफ्ट हँड सायड. ताजे सायडीन सिद्धपुरुष म्हणून आसा मठ. तेजे नंतर सिद्धदेव, श्री गोलचो पायक, श्री राम अवतार, श्री कृष्ण अवतार, श्री नारायण देव, श्री रामनाथ देव, श्री सातेरी देवी, श्री नवदुर्गा देवी, श्री गोड्या पायक, श्री मूळ पूर्वा, श्री चक्रा आणि श्री खांतेरी आणि सिद्धीस अश्यो देवी देवतांच्यो
आयडॉल्स आसाय आनी ते मठा भितर बसलेले आहाय. आतां देवीचे रिच्युअल्स आणि फेस्टिवल्स जशें हांवें तुमकां सांगलां 12 गांवकार देवीक कसली विधी करतली जाल्यार 12 गांवकार जाय पडटाय. दीस 12 गांवकार रिप्रेझेंट आवर क्षत्रिया क्लॅन रायट फ्रॉम माल टू बॅकलॉग विच आर 12 वांगोड्स. आतां एवरी संडेक रंगपुजा आसता आनी ह्या रंगपुजेच्या निमित्यान आमी सकाळी फुडें देवीक अभिषेक करता. तेजे नंतर देवीची पुजा जाता आनी रातीन मागीर देवीक शिबिका उत्सवात पालख्या घालून देवीक खंडरायाची पालखी जाता एवरी रंगपुजेक आनी त्या खंडराय देवाचो रावंड जाता देवळा भोंवतडेन. आनीक सगळ्या रंगपुजेक सगळ्या आयताराक आमी भाविकांक महाप्रसाद सर्व करता विदाउट फेल. एवरी आफ्टरनून लंच आसता आनी इवनिंग मागीर डिनर आसता. सो तुमचे थ्रू हांव भाविकांक सांगपाक सोदतां ज्या भाविकांक खबर आसपाना की एवरी संडेक आमी महाप्रसाद सर्व करता गांवकार ग्रह अगरशाळेक आनी पालखी प्रोसेशन जाता खंडराय महाराजाची एवरी संडे. मागीर आतां फर्स्ट इव्हेंट आमचो जाता तो म्हळ्यार जात्रेचो एन्युअल जात्रा उत्सव. ग्रँड एन्युअल फेस्टिवल बिगिन्स ऑन पौष शुक्ल पंचमी अँड कन्क्लूड्स ऑन पौष शुक्ल दशमी. पंचमी स्टार्ट जाता आनी दशमीक काबार जाता. हो 5 दिसांचो प्रोग्राम. ताजेर हांव आनी डिटेल सांगतलो हेजे नंतर. आनीक आमगेलें प्रोसेशन स्टार्ट जाता अंबारी रथ तेजे पयलीं पालखेन प्रोसेशन जाता. तेजे नंतर फ्लावर परेड फुलां रथान जाता. मागीर विजय रथ आनी अर्ली मॉर्निंग जी हुस्किणी जागोर जातकीर तेन्ना महारथांतल्यान देवीची मिरवणूक जाता. आनी ह्या देवीच्या मिरवणूक तुमकां खबर आसतलें हजारांनी लोक येता. मागीर दुसरी आमगेलें मेन फंक्शन म्हळ्यार रंगपंचमी जी आमी म्हणटा की गुलालो उत्सव म्हणून आनी ताका आमी सोत्र्योय बी म्हणटाय. आनी तेजें म्हत्व कितें तें हांव तुमकां सांगता. फाल्गून विद्या पंचमी पालखी देवीची फातर्पेच्या तिगेल्या देवळा सावन मूळ स्थानार ट्रॅव्हल जाता. आनी अशी एक भाविकांची आमची सगळ्यांची समजय आसा आनी म्हणय आसा. जेन्ना देवीची पालखी घाटये वयल्यान दोंगरा वयल्यान तिगेल्या मूळ स्थाना वयता तेन्ना पालखेची वेट खूब लायट आसता आनी देवीचेर एक हांसरें तोंड आसता. ते सगळ्यांनी भाविकांनी पळोवपाक जाता आनी खूब भावीक एक्सपिरियन्स करपा खातीर चलून फातर्पा सावन मूळ स्थाना येता. आनीक 12 सोत्र्यो ज्यो 12 वांगडांक रिप्रेझेंट करता त्यो 12 सोत्र्यो पालखे मुखार वता ढोल ताशे वाजोवन आनी देवीची मिरवणूक कुंकळी पावता. कुंकळच्यान मागीर परती देमानींतल्यान परती बाळ्ळीच्यान कट्या वयल्यान परती देवळां येता. आनीक सगळे लोक गुलाल लावन एक उमेदीन एक खुशी मनयताय की देवी वर्साक एक फावटी आपल्या मूळ स्थानाक पावता म्हणून. आसतना जी लायट आसता ती तेन्ना तिका दिसता की आपूण परती येता म्हणून फातर्पा. नवरात्री आनी मकरोत्सव जाता ताजे नंतर फ्रॉम पंचमी टू नवमी आनी गॉडेस इज सिटेड इन ब्युटिफुली डेकोरेटेड मकर अँड गिव्स ब्लेसिंग्स टू आवर डिवोटीज. तुम्ही पळयला आसतले मकरा उत्सवाक एक मोठो साजरो जाता आनी ताजे नंतर मागीर विजयादशमी जाता. 10वे दीस दसरो जाता. दसऱ्याची पालखी आमी मुखार प्रोसीड करता. आमचे एक पॅड आसता थिंगा आनी तेजे नंतर ती आपट्याच्या पानांची पुजा जाता. आनीक सोने लुटू म्हणून ती एक आमगेली प्रथा आसा की सोने लुटपाची आनी दसरो सेलेब्रेट जाता. तेजे नंतर देवीक परते देवळां हाडून आमी बसयता. आनी कल्चरल सिग्निफिकन्स जे आमगेल्या देवाचें देवीचें आसा तें म्हळ्यार रिलिजियस प्रोटेक्शन जे आमकां देवीन पयलींसान दिला. एक इन्स्पिरेशन आमकां दिल्लें आहा की तुमी आमगेलो धर्म आमी सांबाळपा जाय म्हणून. एक कल्चरल रिवायवल आनी युनिटी ऑफ कम्युनिटीज. देवीक मानपी फक्त हिंदू मर्यादीत ना म्हण क्रिश्चन लोक बी तितले मानता. इवन मुस्लीम येवन मानता. आनीक जनरली अशी पळोवपा मेळना खंयच्याय कडेन. अशी युनिटी देवीन मेंटेन केल्ली आहा कुंकळे गांवचेर आनी फातर्पे गांवचेर देवीलो अपार्ट ब्लेसिंग्स कृपा आसा. आनी तेका लागून आमी सगळे भक्त एवरी टायम कसलें फंक्शन आसूं देवीच्या फंक्शनाक मोठ्या संख्येन हजर रावता. आनीक हांव आशा बाळगितां की ह्या जात्रेकय बी खूब भक्त येवन PDF करून तुमकां सगळे पत्रकार भावांक धाडला. तुमी बी ते मुखार सगळ्यांक पावयचें अशी हांव तुमचे कडेन विनंती करतां. आतां फर्स्ट डे आमगेली जात्रा स्टार्ट जातली ट्यूजडे 25 डिसेंबर 2025 आनीक ताजो प्रोग्राम असो आसतलो की सकाळ फुडें देवीक महाअभिषेक आसतलो. रात्री विधीपूर्वक सगळें नमन जातलें पुजा जातली.
तेजे नंतर शिबिको उत्सव म्हळ्यार पालखेंतल्यान देवीची मिरवणूक जातली, नंतर मागीर जागर जातलो, मागीर आरती जातली देवीची आणि तेजे नंतर प्रसाद वाडटले सगळ्यांक देवळां भितर। हो जालो फर्स्ट दिसाचो प्रोग्राम। सेकंड डे प्रोग्राम देवीक सकाळ फुडें महाअभिषेक, रातीन मागीर परतो शिबिको उत्सव जातलो आणि तेजे नंतर देवीची अंबारी रथांक बसून भव्य मिरवणूक जातली। देवळाचो एक राउंड मारून आकार उदेंगीचो राउंड मारून परतो रथ येवन ठाण्यार रावतलो आणि देवी परती देवळांत वयतली। तिसरे दीस देवीची सेम आमची सकाळ फुडें पुजा जातली, अभिषेक जातलो। तेजे नंतर रात्री हो रथ मातशें लेट आसतलो, हो 3 वरांचेर जातलो अर्ली मॉर्निंग आणि फुलां रथांतल्यान देवीची मिरवणूक जातली। मिरवणुकीची जी वाट आसा ती सेम आसा, देवळाचो राउंड मारून आकार उदेंगीची राउंड मारून, पण फुलां रथाचें टायमींग जो पळय हा रथ ओडपाचो तो सकाळ फुडें 11 जातलो अर्ली मॉर्निंग, म्हळ्यार तो तुगेलो 28 तारीख अर्ली मॉर्निंग जातलो 3 o'clock। तेजे नंतर विजयरथ म्हळ्यार 28 डिसेंबराक विजयरथ जातलो आणि विजयरथ हें प्रोसेस सेम आसतलें। सकाळ फुडें देवीक अभिषेक, पुजा आणि मागीर रातीन तुगेले 11 वरांचेर विजयरथ स्टार्ट करतले प्रोसेशन। एक हाफ एन आवर टू 45 मिनिट्सां भितर तें कल्मिनेट जातलें। आनीक लास्ट दीस म्हळ्यार उस्किणी जागोर, हो 29 डिसेंबराक, नॉट उस्किणी जागोर, महारथाचो व्हडलो रथ, आणि त्या दीस सकाळ फुडें सेम देवीक तुगेले पयलीं अभिषेक घालतले, पुजा जातली आणि 30 तारखेर सकाळ फुडें रथ ओडटले, सकाळ फुडें 6 वरांचेर अर्ली मॉर्निंग 6 o'clock। द प्रोसेशन ऑफ देवी विल स्टार्ट इन महारथ, व्हडले रथांक 30 तारखेर सकाळ फुडें, आनी मागीर 30 तारखेर रातीन परत जागोर जातलो, तेका म्हणल्यार उस्किणी जागोर, रथ ओडून जातकीर। आनी त्या दीस खूब आमगेले भावीक डिवोटीज येता आणि ते स्टॉलांनी कपडे, आयदनां आनी कितें तेंगे कितें वस्तू घेवपाक, शॉपिंग करपाक, स्पेशली खाजें, स्वीट्स सगळे व्हरपा येता। आतां असो हो प्रोग्राम आसा आणि ह्या सगळ्या जात्रेच्या प्रोग्रामाक दनपारचें आणि रातचें महाप्रसादाची सेवा आमगेल्या अगरसाळेक आसतली आनीक हजारांनी लोक तेचो फायदो घेता। सगळ्या भाविकांक मागता की तुमी बी महाप्रसादाचो फायदो घेवचो, तेचो आस्वाद घेवचो आणि देवीलें ब्लेसिंग घेवन बरे डिसिप्लिन आणि बरे मोठ्या उत्सवान ही जात्रा आमी साजरी करची अशें हांव सगळ्या भाविकांक मागता। आमच्या प्रेसिडेंटान आज आमच्या जात्रे बद्दल जे पळय डिटेल तुमकां जे पळय माहिती जाय आशिल्ली ती सगळी पुरवठी केल्ले कडेन आसा आणि बरे भशेन केल्ले कडेन आसा। आतां म्हजें काम फक्त तुमकां वोट ऑफ थँक्स दिवपाचें, की तुमी बरे टायमार आयले हांगा, बरी कवरेज घेतली। आनीक एक विनंती आसा की ह्या माध्यमांतल्यान आमच्या प्रेस रिपोर्टांतल्यान ही सगळी माहिती सगळे गोंयभरच्या भाविकांक ही पुरवण करपाचें काम तुमचें, मातशी ही विनंती। आणि सगळे लोक हे तुमी पत्रकार भाव आयिल्ल्या बद्दल सगळ्यांचो थँक्यू। Subscribe, share, like Unique Goa, your